आज जेन्ना आमकां ही बातमी कळ्ळी की रामा काणकोणकर हाजे एक अत्यंत जीवघेणो असो हल्लो जाला। एका गुंडाच्या टोळक्यान भर दिसा बिनधास्तपणे ताका इतको गंभीर अशी ताका मारहाण केल्या, ताजेर हल्लो केला, ताका जखमो केल्यात आणि हे लोक दिसा ढवळ्या थंयच्यान गेले। तांकां कसलीच फिकीर नासतना तेणी हो अटॅक केल्लो आसा आणि हेजे वयल्यान अशें दिसून येता की आज गोंयांत कोणूच सेफ ना, कोणूच सुरक्षीत ना। जो मनीस भिवपाची गरज ना म्हणपी जो मनीस आयज हांगा गृहमंत्री आसा, त्याच्या गृहमंत्री पदाच्या आनी मुखेलमंत्री पदाच्या काळात असले कितलेशेच हल्ले जाल्ले आसात आणि जे सामाजीक कार्यकर्ते वेगवेगळ्या सामाजीक विशयांचेर आवाज उठयतात, बारीक समाजांतल्यान येयल्ले आसात, बहुजन समाजांतल्यान येयल्ले आसात, एसटी समाजांतल्यान येयल्ले आसात, हांचेर अशे हल्ले जावप आणि तांकां हे अशे भोगप पडप हेजोच अर्थ हे सरकार अपयशी जाल्ले आसा। हांगा कायदो आनी सुवेवस्था ही नांवाक सुद्दां शिल्लक उरूना आणि म्हाका दिसता लोकांचो आतां ह्या सरकाराचेर कसलोच विश्वास ना। हे सरकार फक्त सुवाळे करपाक, आपले कितें ते टिमके वाजोवपाक आणि सरकार तुमच्या दारी म्हणजे पेक्षा आज हे गुंडाच्या हातान हे सरकार गेल्ले आसा आणि सरकार हे गुंडांच्या हाती अशें गेला अशें म्हणपाची म्हाका वेळ आयल्या। आणि म्हाका दिसता आज अशी पाळी आयल्या की ह्या सरकाराचे कांयच कंट्रोल ना, कोण खंयचो मिनिस्टर कोण कितें करता कांयच कळना आणि ह्या हल्ल्या फाटल्यान नेमको कोण आसा हे सोदून हे जे हात आसा हल्ल्या फाटल्यान जे हात आशिल्ले तांकां अरेस्ट करपाकूच जाय, तांकां शिक्षा जावपाकूच जाय। पूण ताज्या फाटल्यान जो मेंदू आसा, जो ब्रेन आसा, तो म्हाका दिसता मुखार येवपा जाय आणि असो हल्लो करपी ह्या मनशांक म्हाका दिसता चडांत चड ख्यास्त दिवपाक जाय। रामाक आज सगळ्या गोंयच्यान जो समर्थन मेळटा ताका तो बरो जावपाक, ताच्या भलायकेचे सगळे जाण आज चिंततात। म्हाका दिसता ताणें तितूंतल्यान सावरचें आणि तो परत सामाजीक चळवळींनी आपल्याक झोकून घेतलो। पूण ही जी घटना आज घडल्या ती सरकाराक लज्जास्पद आसा आणि म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान हाजेर राजिनामो दिवचो पडटलो अशें तरी म्हाका दिसता। इतके खर हें अशें प्रकरण दिसा ढवळ्या म्हणजे ते रामाच्याच बाबतींत न्ही, खंयच्याय मनशाच्या बाबतींत घडलें जाल्यार वायट आशिल्लें। पूण रामा सारको एका सामाजीक कार्यकर्त्याक जेन्ना अशी जर मारहाणीक वयचें पडटा आणि पुलीस निष्क्रियतेन हे सगळे पळयत बसतात, म्हाका दिसता हेजेर आनी कांयच ना। गृहमंत्री सपशेल फेल जाल्लो आसा आणि सगळ्यांकूच भिवपाची गरज आसा।